चोरी जातात आमचे गोंयांत आनी स्पेशली नॉर्थ गोवाचे दोनापावलचे आमी पळयलां सुपोर थिंगा आल्दोना वयरा नाशनोला आनी दुसरे जाग्यार पासून लोक कूड घालून मास्क घालून हेल्मेट घालून येतात आनी इतले डेरींग आसात ते वयतात गोरा दार उक्ती करतात लोक आसा तेन्ना पासून राती येतात आनी एक व्हिडिओ आसा तो पायपां भितर वचून ते चोरी करतात सो लोक भिलो आसा कित्याक उठले जाल्यार ते कन्फ्रंट केल्यार ते अटॅक करूंक शकता आनी लोक भिला कित्याक एश कोन्न आहा जाल्यार मागीर तेंचे सिक्युरिटी आनी तेंगे बरें जायना सो आमी आयिल्ले एक्सप्लेन करपाक आमचे भंय आसा ते लोकांची आनी कितें सोल्युशन फुडें काडपाक आयज SP पासून आशिल्लो नॉर्थ गोवाचो अक्षय कौशल आनी तेणें सांगलां आयज एक धाकले डेलिगेशन येयात म्हूण तो ताका बसून सोल्युशन कितें काडपा आहा तें काडलो आमी सांगलां पेट्रोलिंग वाडोवपा जाय म्हणून कित्याक पेट्रोलिंग आशिल्लें तें बंद जालें आनी पेट्रोलिंग रातीचें बंद जालें पासून सो ते पेट्रोलिंगाचेर आमी उलयलां आनी आमी सांगला पासून ते CCTV कॅमेरा आसून कसलो फायदो ना फकत दिसता पूण लोकांक वचूंक जायना गेटेड कम्युनिटी आसा तेन्ना एटलिस्ट एक सिक्युरिटी गार्ड कोण आसता पूण नॉन गेटेड तूं जाणा आमची गोंयची गोर नॉन गेटेड कम्युनिटी आनी सगळ्यांनी सिक्युरिटी गार्ड धरून जायना सो आमी ताका रिक्वेस्ट केला कितें एक डिवायस करपाक मेथड की आमचे लोकांक सेफ करपाक कित्याक असले बरे बरे मनीस येतात ते गोंय मागीर तेंचे गोरान चोरी जाता जाल्यार आमचे गोंयकारांची चोरी जाता जाल्यार लोक भितलो आनी मागीर फुडें आमच्या जातलें बायल्यांक सेफ्टी ना जाणट्या लोकांची सेफ्टी ना आनी तरणाटे भुरगे आसात ते स्पेशली चलयो ते पासून तेंचे सेफ्टी ते लोक दितात थोडे दीस फाटीं लोक नायकावाडाचो आयिल्ले म्हाका 30-32 लोक आयिल्ले तुका डेप्टी सरपंच आसा विटनेस सर्टिफिकेट ते आयिल्ले म्हाका मेळपाक सांगपाक एक धाकलो भुरगो येता म्हणून तो मायनर आनी मायनरा यूज केल्यार मागीर तूं जाणा कायद्या प्रमाणे ते करपाक टायम वता मागीर रिमांड होमान घालपाक ते दुसरी प्रोसिजर आसता सो मागीर कांय जायना आनी लोकांक त्रास जाता चड फाटी लोकांचें नांव दिल्यार ते रिवेंज काडटात सो आमी हेतून आयिल्ले आनी आमी खूश आहा IGPन एश्युरन्स दिला की ते लोकांक एक गूड सोल्युशन आनी SPन पासून सांगलां आयज बसता आनी ताकाय खबर नाशिल्ली 2-3 इन्सिडंट आमी सांगले ते खबर आशिल्ली सो दे वर अलायव टू द सिट्युएशन and we are hopeful that as per the assurance they will take prompt action and I think that our people have also understood the integrities of the issues.